गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशें आहाय तुम सगलीं? आज मामागे बर्थडे न्हू आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हॅपी वुमन्स डे सगल्याक तुमगे व्हिडिओ कोण चोयताय तेंकां. आज मामागे बर्थडे सो हांवें ती सोका फुडें विश केलें आनी गिफ्टूय दिलें. गिफ्ट येदो कित्याक दिलें म्हाका दिसोलें ती वयता आसतो घायन वयतो बट सद्या घालूं ना. आसतिया म्हणें आसूं प्लॅन फ्लॉप जालो मागीर दिवपा आसलो तें आतां दिलें. म्हाका ती घातो दिसोली ताका लागून दिलो हांवें. आनी आतां हांव केक बी सगळें हाडूं वयता. केक, चिकन हाडूं वयता थिंग दाखयता तुमकां. ओके. केक चड व्हड घेयसना धाकटी घेतोली कित्या चडूय व्हड कांय घेयसना कोण कांय येशनाय आमी सेलिब्रेट कोत्तोली. कोण कांय येशना म्हळ्यार कोणा आपयना कित्याक मातशें नाय चेड्यागे हें एग्जाम चलताय टेंथाची आनी सगलीं पयसय आहाय मातशें ताका लागून. चल हांव केक हाडूं वयता थिंग मेळटा तुमकां. केक आनी चिकन घेवन येवपा वयता. फायनली हांवें चोय केक घेवपा येयल्या मामाक. चोय जायत आहल्यो केको जाता तेंकां आनी ती कॉफी कलराक येयल्या कॉफी फ्लेवराची हाफ केजी गेलायची. जायत केक आहल्यो ती चॉकलेट हायना तेगे कॉफी चड फेवरेट हांवें कॉफी फ्लेवराक येयली. सो फायनली हांवें चोय घार पावलें केक बी फ्रिजीन दवरली आनी चिकनूय हाडा. सो केक आनी चिकन हाडा हांवें येता आसतो आनी आतां हांव चेंज कोन्न मामागे ड्रेसूय कोत्तोलें. ती ते मागीर घालून दिवपा ड्रेस. चडशें आमगे प्लॅन आहलो रातिको सेलिब्रेट करपा सरप्रायज दिवपा बट कितें जालें रातिको म्हळ्यार कितको एशें मॅनेज कोत्तो हांव जाशना न्ही आनी आंत रांदील म्हणटरी तें कोटोलें हांवें रांदिलां आनी कितें केलां बी मू. सो सोमतें ती राती कडेन सरप्रायज हें देंपरा वयलें सरप्रायज दिवपाचो ती कामां येयली म्हणटरी तें घालून दिवपाचें आंगाचें ड्रेस आनी केक कटींग बी सारकें सेलिब्रेशन करपाचें. सार व्हडलें एशें कांय आसपाना कित्याक आमी तिगांय हांव मामा आनी धाकटी भयण आनी कोण नाय तेका लागोन. व्हड भयण येता आहली बट आज कितें जालें व्हड भयणीगेलेय सासमाईगे बर्थडे. आज मामागे आनी व्हड भयणीगे सासमाईगे बर्थडे एक दिसा तेका लागोन. आनी चोय आतां ती येतोली येयली म्हणटरी हांव तेगे ड्रेस ती घालूं दिता. तेच्या पयलीं आतां हांव केशे भाशेन कंप्लीट करपा ट्राय कोत्ता. रात हांवें ऑयल घायन दवरलो न्हू ती ऑयल लागोत मागीर शिंवोना काल आनी आतां हांव केशे भाशेन शिंवोन दितो ती घालपा. चोयता ओके. शिंवल म्हणटरी तुमकां दाखयता हांव कितें जाल तो तुमी म्हाका सांगाय आं. फास्ट फास्ट कोता कित्याक म्हाका आतां रांदूंकूय जाय चड वोगोत जातोलो तेका लागोन. आयकलें आहा भयण इस्कुला गेल्या डेकोरेट करूं जाय आनी कितें करूं जाय तेका लागोन हांव फास्ट फास्ट कोत्तोलें ओके. मातशें कितें मिस्टेक जाल्यार हें कोन्नाकाय कित्याक काल मिशिना लागोन मातशें प्रॉब्लम जालोलें ऑयलींग करूना मू. आतां मामागे ड्रेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला तिमेको मातशें मशीन मारपा उरला स्लीव्सा कोडे आनी नॅकाको हेमींग इतलें उरलां. हांवें म्हळ्यार पयलीं रांदूं वयता कित्याक बार जायन गेलीं बेग बेगीन रांदिता आनी मागीर तें कोत्ता मू फास्ट नाजाल्यार वोगोत जातो न्ही तेका लागोन. सो हांव तें करून दवरलें पुलाव करून दवरला आनी कोता सोद्या जायत येता तो तुमकां दाखयता ओके. आनी रांदून कोन्न पयलीं बेग बेगीन डेकोरेशन कोत्ता हांव. डेकोरेशन जातनाच की ना हांव तेगे ड्रेस कंप्लीट कोत्तोलें तुमकां मागीर दाखयता ओके. आजून रांदून जाल्लें ना रांदीत थिंगां आहा पुलाव जालो आनी चिकन शाकोती जाली. हें चोवण्या रोस कितें म्हणटाय तें शाकोती टायप तें केलां. चिकन फ्राय जाता आनी हांवें चोय माणक्यो न्हू हें मिठा लायन दवरल्यो चोय काडूंक पोडटा दिसताय चोय मिठा लायन दवरल्यो त्यो उरले. चिंतलो हांवें आनी पॉम्पलेट बी आहली ती बी कोतो मू म्हळ्यार टायम ना कित्याक म्हाका डेकोरेशन करपा जाय आनी मामाये थोडो ड्रेस उरला तोय कंप्लीट करपा जाय तेका लागोन. सो हांव कुकींग कंप्लीट कोन्न मेळटा तुमकां. तुमी म्हणटो न्हू हांवें आजून रांदलोलें ना डेकोरेशन बी तेका लागोन मामा हेजे पयलीं म्हाका कितेंकू कंप्लीट करपा जाय. सो फायनली हो चोय हांवें मामागे ड्रेस शिंवलो दाखयता तुमकां. हो चोय
एप्रिल बी काही कळना रांदता ते आज तशेले बेगीन रेडी केलो टायम अप जालो आणि धाकटेपणी हांवें बलून फुलय म्हणलें सो ते फुलयताले आनी ते बेगीन घातय कित्याक मामागे येवपा टायम जालो हार्डली 5 to 10 minutes आसता आमकडे तेका लागून तुम दाखयता डेकोरेशन करता आसतना थंय मामा पावली ती ड्रेस दिला हांवें घालपा आनी ती येतोली केक कट कोना म्हणटाली चोया कित कोत्तें Yo, yo. Oh, pisulata. Nakuha ba yun na boy? Yo, yo. Sana yo, yo. Boy, ani ani pati tu. Birthday काय साला पोच दिगे दिगे हेंचो चिकन फ्राय चिकन शाकोती हे किडनी पीस ते कितें रोस्ट केल्लो आनी पुलाव आनी हें केलां माणक्यो मातशें नाय स्टायलीन केलें मातशें थंय हा लेट जालो म्हाका फायनली आमगे जेन बी सगलें जालें आनी किचन बी क्लियर केलां हें टेबल बी क्लियर केलें साफ कोन्न आनी आतां डेकोरेशन सारके भाशे करूं मेळना कित्याक तेन्ना मामा येयल्ली आनी ती हांवें ड्रेस दिलो सारकी हॅप्पी जाली ते हांव शिंवता ते हांवें आनी कोणागे मुसाय ते खबर तो ते आहलो मो आनी एक्चुली हांवें कालूच स्टार्ट केल्लो शिंवपा बट कितें जालें मिशिनीन हें जालो न्हू हांवें ऑयलींग करून दवरलो मो टायम गेलो नाजाल्यार आयज डेकोरेशन बी बरें करूं मेळटा आहलो म्हाका आनी कोता आसतना मामा पावली कित्याक रांदून हांवें तेगे ड्रेस कंप्लीट कोतना मामा येयली डेकोरेशन हांवें तें मातशें भायर 2 मिनटां उरलीं आनी कितें जाता तें केलें बेगीन आनी तेका लागून डेकोरेशन कोता आसतना शूट बी कांय करूं मेळना कित्याक ती भायर रावता मो आनी हय इतलेंच मागीर ती केक कट कोना म्हण कित्याक ते दाडा उगड आशिल्लो दाडा ना मो हांवें मागीर कोन्न तेन कट केली केक आनी जेयली हॅप्पी जाली बरी चल तुमकां हांव फाल्यां मेळटा नेक्स्ट ब्लॉगां ओके इफ सपोज तुमी व्हिडिओ लायक जाल्यार प्लीज लायक सबस्क्रायब एंड शेअर कराय ओके थँक यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ सी इन द नेक्स्ट ब्लॉग टिल देन टेक केअर बाय बाय